भाजपा आपल्या कार्यकर्त्याच्या कामाक विसरना ताची दखल घेता. म्हजे मुख्यमंत्री पद हे ताशीच देख दिवपी उदाहरण अशें विधान मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी केलां. आमदार मंत्री जावपा फाटल्यान कश्ट आसता, तातूंतल्यानूच एक बरो लोकप्रतिनिधी घडटा. राष्ट्र प्रथम, राज्य प्रथम आणि लोक प्रथम ह्या तत्वाक मुख्यमंत्री ह्या नात्यान हांव पयलें प्राधान्य दिता अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हणलां. राज्य वेंचणूक आयोगान येता त्या लोकसभा वेंचणुकेंत पयलेच फावट झाडां लावपाची मोहीम राबोवपाचें थारायलां. जाका लागून फुडली वेंचणूक ग्रीन वेंचणूक जातली. गोंयभर 20,000 सुमार फळांची आनी वखदी झाडां लावपाचो वेंचणूक आयोगाचो हावेस आसा. सत्तरी शिरोली हांगासर गवेरेड्यांनी शेतांनी घुसून पिकावळीचें बरेच लुकसाण केलें. कलतडवाडा हांगासर रातच्या वेळार गव्यांनी शेतांनी घुसून पिकावळीचें व्हडा प्रमाणात लुकसाण केल्लेशें कळटा. यंत्रा शिवाय पारंपारीक पद्दतीन केल्ल्या पिकावळीचें लुकसाण जाल्ल्यान शेतकारांनी निरशेवणी उक्तायली. गोंय हे एक बरें पर्यटन थळ आसाच, पूण हाचो अर्थ असो न्ही की पर्यटक येवन मेळत तशे वाठार बुरसो करतले. चोपडे शिवोले वाठारांत पर्यटकांनी फुलांचेर तशेंच फुलांच्या खांब्यांचेर आनी वीज ट्रान्सफॉर्मराचेर मेळत तशी चित्रां काडिल्ली दिसून येतात. ही चित्रां आनी हें रंगवण करपाचो हक्क तांकां कोणें दिला असो लोकांचो प्रश्न आसा. सरकारान हातूंत लक्ष घालचें आनी वाठार बुरसो करपी पर्यटकांचेर खर कारवाय करची अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या. दिसाक उण्यांत उणी 2200 पावलां चलची अशें म्हणटात. एका अहवाला प्रमाण दिसाक 2200 पावलां लेगीत चल्ल्यार काळजाचें दुयेंस आनी घोणेमूत जावपाचो धोको उणो जावंक शकता. चलतना स्नायू अंकुशन जातात, ताका लागून पांयांतल्यान रगत काळजा मेरेन पावता. ताका लागून काळजाचेर ताण येता. काळा प्रमाण तुमचें काळीज घट आनी कार्यक्षम जाता. वेगान चलप म्हळ्यार चड कॅलरी उणें करप न्हय, ताका लागून काळजाक बळगें मेळटा. जायत्या जाणांक घरांत चलचें काय भायर चलचें असो प्रश्न पडटा. भायर चल्ल्यार सैमाचो सांगात मेळटा, जाका लागून चलपा वांगडाच ताण उणो जाता अशें म्हणटात. भायर चलप चड फायदेशीर आसा.
अपहरण जाल्ल्या 8 वर्सां पिरायेच्या भुरग्याची मुंबयच्यान सुखरूप सुटका करपाक दिवचल पुलिशेक यश मेळ्ळां. न्हावेल्या मणिच्यान भुरग्याचें अपहरण करपी दुबावीत आरोपीकूय पुलिसांनी धरलो. मूळ बिहारचो दुबावीत आरोपी फेको कुमार हाका न्यायालयान 6 दिसांच्या पुलीस कस्टडीचो रिमांड दिला. दर्यांतल्या सुरक्षेची राखण करपा खातीर तशेंच हिंद महासागराच्या वाठारांतल्यो चोरयो आनी आकांतवादाचेर आळाबंद हाडपा खातीर भारताच्या समर्पणाची पुष्टी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी केल्या. रमजान म्हळ्यार मुस्लीम भावांचो उपासाचो म्हयनो. ह्या म्हयन्यांत मुस्लीम भाव कडक उपास म्हळ्यार रोजा पाळटात. फांतोडेर सूर्योदय जातकीच उपासाक सुरवात जाता. सूर्य मावळटकीच मुस्लीम भाव एकठांय येवन उपास सोडटात. रमजान म्हयन्या निमतान सध्या दिवचले मुस्लीम भाव परंपरे प्रमाण रोजा पाळटात. नागरी सेवा अधिकाऱ्यांक कार्यक्षम आनी स्मार्ट प्रशासना खातीर आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स, ब्लॉकचेन आनी बिग डेटा एनालिटिक्स ह्या नव्या तंत्रज्ञानाचो वापर करचो अशें विधान राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हाणें केलां. तंत्रज्ञानाच्या योग्य वापरान प्रभावी बदल घडोवन हाडूंक शकतात अशें मत लेगीत राष्ट्रपती मुर्मू हाणें व्यक्त केलां. मायनिंग वेवसाय सुरू करताना अजूनही कांय लोक आडमेळी हाडटात. मात ह्या सगळ्यांतल्यान वाट काडीत गोंयचो मायनिंग वेवसाय शाश्वत पद्दतीन सुरू करपाची सरकाराची मोख आसा. मायनिंग डंप जाता तितल्या बेगीन निर्यात करपाचेर सरकाराचें लक्ष आसा. डंप मेकळी केले उपरांत ती सुवात शेतकी पिकावळी खातीर वा उद्देगां खातीर उपेगात हाडपाचो सरकाराचो विचार आसा अशी माहिती मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत आनी गोमंतक टीव्हीच्या सडेतोड नायक ह्या कार्यावळीत उलयतना दिली.
एसटी आरक्षण ही मोदींची गॅरंटी जावन आसा तेन्ना 2027च्या विधानसभा वेंचणुकीत एसटी समाजाक तांचो हक्क मेळटलोच अशें मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंतान परतून एक फावट सांगलें। केंद्रीय मंत्रिमंडळात हे विशीं बिल पास जाल्लें आसा अशें मुख्यमंत्र्यांचें म्हणणें। गोमंतक टीव्हीच्या सडेतोड नायक हे कार्यावळीत मुख्यमंत्री उलयताले। काँग्रेस फुडारी राहुल गांधी शक्ती आड झुजतले अशें विधान मुंबय जाल्ले एके सभेत केल्लें। हाचेर केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नायक, मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी खर उतरांनी निशेध केलो। मुळात सनातन धर्माची शक्त कोणूच नश्ट करूंक शकना। येवपी लोकसभेत ह्याच शक्तीचे रूप राहुल गांधी तशेंच इंडिया आघाडी आनी सनातन विरोधी लोकांक खरोच जागो दाखयतले अशें मुख्यमंत्र्यांनी म्हणलें। भाजपान सदांच बायलांचो सन्मान केला, तांकां प्रोत्साहनूय दिलां। ते खातीर काँग्रेसीच्या फुडारी राहुल गांधी आनी नारी शक्तीचेर केल्ल्या विधानाचो निशेध करता अशें भाजपाचो प्रदेशाध्यक्ष आनी खासदार सदानंद शेट तानावडे हांणी सांगलें। लोकसभा वेंचणुकेत सगळे विरोधक एकठांय येवन लढले जाल्यार सुद्दां गोंयच्यो दोनूय सुवाती आमीच जिखतले अशें विधान तानावडेन केलें। जो पक्ष मणिपूर आनी हातसर प्रकरणाचेर एक जापूय काडिना ताका आतां नारी शक्तीचो पाजर फुटला। काँग्रेसीचो नेतो राहुल गांधीच्या शक्ती मुद्द्यावेल्यान भाजपाच्या आरोपा उपरांत काँग्रेसूनय भाजपाच्या फुडाऱ्यांक उजरावन काडलें। काँग्रेस अजूनय आपली नीती मूल्यां सांबाळून वावुरता अशें काँग्रेसीचो उपाध्यक्ष सुनील कौठणकर सांगता। वेंचणुकीचो खर्च आनी कागाळींचें निरीक्षण, आचारसंहिता, ई-विजील ॲप तशेंच कायदो आनी वेवस्था राखपा खातीर कसलीं पावलां उबारल्यात हे विशीं म्हायती दिवपा खातीर मुख्य वेंचणूक अधिकाऱ्यान सगळ्या राजकी पक्षांची बसका आपयल्ली।
दरेदेग वाठारांतल्या 1991 पयलींच्या घरांक तशेंच वेवसायीक आस्थापनांक थाकाय मेळटली। ही घरां आनी वेवसायीक आस्थापनां कायदेशीर करपा खातीर सरकार यत्न करतले अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें। पणजुणा आयोजीत केले विकसीत भारत संकल्प यात्रेत मुख्यमंत्री उलयतालो। भाजपात व्यक्ती न्हय चिन्ह म्हत्वाचें। आमचे दोगूय उमेदवार कमळ चिन्हाचेर वेंचून येतले। मंगळारा ना तर बुधवारा दक्षिण गोंयचो उमेदवार जाहीर जातलो अशी माहिती खासदार सदानंद शेट तानावडेन दिली। घरपट्टी वा आनी कसले कामां खातीर एजंटा कडेन वचूं नाकात अशें आवाहन मुरगांव पालिकेचो नगराध्यक्ष गिरीश बोरकारान केलां। 2 दिसां पयलीं गोमंतक टीव्हीर मुरगांव पालिकेच्या फटीच्या घरपट्टी पावते विशीं बातमी दिल्ली। कशे तरेन एका एजंटान फटीची पावती दिवन एकल्याक फटयल्लो हाचेर गोमंतक टीव्हीन उजवाड घाल्लो। हे फाटभुंयेर नगराध्यक्ष गिरीश बोरकार उलयतालो। हालींच डांबरीकरण केल्लो आदले ते दामोदर सर्कल मेरेनचो रस्तो परतून एका खासगी कंपनीन गॅस पायपलायन घालपा खातीर खणला। सर्कला कडल्यान मारिल्लो खड्डो फाटले सुमार 25 दीस जाले उक्तोच दवरिल्ल्यान व्हडा प्रमाणात येरादारीची कोयणी जाता। तशेंच संबंदीत कंत्राटदारान सुरक्षेच्या नदरेन कसलीच उपाय येवजण करूंक नाशिल्ल्यान ल्हान व्हडले अपघात लेगीत घडल्यात। तेन्ना अशा बेजबाबदार कंपनीचेर कारवाय करची अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या। पणजूण वागातोरा रातच्या वेळार व्हडल्यान संगीत वाजोवप्यांचेर कडक कारवाय जातली। तशेंच रातच्या संगीताचेर बंदी घालतलो अशें उतर मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिलां। रातच्या 10 वरां उपरांत निवासी वाठार संगीत मुक्त आसतलो अशेंय मुख्यमंत्र्यान सांगलें।
कृष्णदास श्यामा गोय राज्य वाचनालय आणि कलकत्ताच्या राजाराम मोहन रॉय वाचनालयांच्या जोड पालवन पणजे सेंट्रल लायब्ररीत तीन दिसांचे शिबीर घडून हाडला। इंटरनेटाच्या काळात भुरगीं कसलीय गजाल मोबायलाचेर सोदून चुकीचे ज्ञान पसरयतात। पुस्तकाच्या माध्यमांतल्यान भुरग्यांचें ज्ञान कशें वाडोवप अशा तरेचें मार्गदर्शन ह्या शिबिरात दितात, अशें क्युरेटर सुशांत तांडी हांणी सांगलें। नावेले महामार्गा कुशीक कोयराच्यो राशी साचल्या। ह्या वाठारांत कोयर उडोवचो न्ही असो तक्तो लावन लेगीत कोयर उडोवपी मात बिंदास येवन हांगा कोयर उडोवन मेकळे। आतां थळावो आमदार उल्हास तुयेकार हांणी लक्ष घालून हो प्रश्न सुटावो करचो अशी मागणी जावपाक लागल्या। कोयराक लागून थळाव्या लोकांच्या भलायकेचेर परिणाम जावं अशी भिरांत लोक व्यक्त करतात। फाटली 5 वर्सां जाली हणजूण कांयसूचे लोक उदका खातीर वळवळे काडटात। आमदाराक पत्रां दिवन थकली मात आमदारान कांयच कानामनार घेवंक ना। उदक ना जाल्यार करपाचें कितें म्हणून हणजूणच्या थळाव्यांचो प्रश्न। घरांत कोण कामाक ना, दर दिसा 1,500चे टँकर हाडपाक परवडना, तेन्ना मुख्यमंत्र्यान हातूंत लक्ष घालचें अशी मागणी हणजूणच्या थळाव्यांनी केल्या। हवेचो दर्जो सगळ्यांत वायट स्थितीत आशिल्ली राजधानी आतां नवी दिल्लीची राजधानी अशी आतां नवी दिल्लीची वळख एका अहवालांत जाल्ली आसा। तर अहवाला प्रमाण भारत देश हो संवसारांतलो 3रो प्रदुशीत देश अशें कळटा। बदलत्या हवामानाक मनीस जापसालदार आसा, तेन्ना सगळ्यांनी हाची दखल घेवन गंभीरतायेन विचार करून संवयो बदलपाची खर गरज आसा। बुधवारा 20 मार्चाक भारतीय वेंचणूक आयोग लोकसभा वेंचणुकेच्या पयल्या टप्प्या खातीर अधिसुचोवणी जाहीर करतले। 17 राज्यांनी आणि 4 केंद्रीय प्रदेशांतल्या 102 लोकसभा मतदारसंघाचेर 19 एप्रिलाक मतदान जातलें। देशभरांत 7 टप्प्यांनी ही वेंचणूक जातली, तशेंच मतमेजणी ही 4 जूनाक जातली।